केल बोल ताचे आवोईन तका म्हटले पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें नियाळाक आदार दर एके आवयक आपल्या भुरग्याचो मोग आनी हुस्को आसा तिचें काळीज आपल्या भुरग्या सोवें ओडटा खंयचेच आवयक नाका आपली भुरगीं सांडलोली वो वायट रस्त्यार पावलोली आयचें पयलें वाचप मारयेची खबर कोत्ता सर्वेस्परा सोवें हांव आनंदान मुरगोडटा म्हज्या देवा सोवें म्हजो आत्मो संतोसता शुभ वर्तमानांत आंकवार मारिया आपलो पूत सांडलो देखून खोती हुस्के काडटा ताका ती सोदूंक भोंवता पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय खोती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतालें वो विचार ती जेजूक करता आयज आमी मारयेच्या निश्कळूंक काळजाची परब पाळटा आंकवार मारिया जेजूची आनी आमची आवय तिका आमचो मोग आनी हुस्को आसा ती जायत्या जाग्याचेर दिश्टी पडत आसा जायत्या जाणांक ती विजन्स दिता जायत्या लागीं ती उलयता आपली भुरगीं वायट रस्त्यार चलतात तेन्ना पोवीत सोबेन फुटी पडटात तेन्ना झुजा वेल्यार पिडे वेल्यार ओदिकूच ती दिश्टी पडटा ती आमकां उपास दोणवण आनी मागणें करूंक हुस्कायता ओदीक करून तेरसाचें मागणें आयज जायतीं भाव भयणां आंकवार मारयेचेर कोलपोल्यांत तिका आपली आवय म्हूण मानून घेनात तिचें वायट उलयतात मुस्कोऱ्यो कोत्तात तिका भायर आयतात देखून तिचें काळीज रोडटा आनी जेजूचें काळीज रोडटा मागणें मारयेच्या पावलांनी आमकां चलूंक शिकोवंक आमचेशी तुराव जेजू